तो म्हणटा जरी तो जेजूच्यान ह्या आख्या संवसाराक इतलें बरेपण करूंक जालें जाल्यार म्हज्यान कित्याक जावचें ना. हांवूय देवाचें उतर सगल्याक पुरगटूंक वावुरतलो. पूण दुसऱ्या स्किनान ताका त्याच्या मनात एक उतर आयलें. कशें तूं पुरगट करतलो. जेजू आपल्या पावलांनी चलून भोंवतालो आनी भोंवून देवाचें उतर पुरगट करतालो. पूण ह्या टॉमीच्यान चलूंक जायना. कसो तो देवाचें उतर पुरगट करतलो. रुमान रावून बेडीचेर बसून देवाचें उतर कशें पुरगट जातलें. तो देवा लागीं मागता, देवा म्हाका तुजें उतर पुरगटूंक खोशी आसा, पूण तूंच म्हाका एक फावो कर तुजें उतर पुरगट करूंक. आनी त्या वेळार ताच्या मनात एक आयडिया येता. ताच्या मनान देव कितें तरी सुचयता आनी तो बेगीन बेगीन पेन आनी पेपर घेवन बसता बेडीचेर आनी बरयता. कितें बरयता जेजूची उतरां. एकामेकाचो मोग करात, दुसऱ्यांक भोगसात, दुसऱ्यांक शांती दियात, दुसऱ्यांक सगळें बरें करात. असली जेजूची उतरां ही कोटेशनां ल्हान ल्हान पेपराचेर बरयता आनी आपल्या जनेलांतल्यान रुमांतल्यान तो सकयल उडयता. तो एका बिल्डिंगान 3रे माळयेचेर रावतालो आनी ही एक शार आसलें, एक सिटी ती आसली. सकयल्यान रस्त्या वयल्यान लोक येतालो वेतालो, बाजारान वेतालो, कामाक वेतालो, भोंवणेक वेतालो. आनी जो लोक हे सायडीन पासार जातालो सकयल्यान तो लोक एक चीट काडटा आनी कसली चीट गाय, कितें हेचेर बरयलां गाय, तें चीट काडून ते वाचतात. आनी कोण आपलें टेन्शन तकलेचेर टेन्शन घेवन आसलो, आख्खो भार घेवन आसलो, तो वाचता. जेजू म्हणटा तुजे भुजाचेर भार घेवन आसाय, म्हजेशी यो, हांव तुका समाधान दितलो. कोण वाचता, दुस्मान ताका सतयता, दुस्मान तुका त्रास दिता, ताचो मोग कर, ताका भोगसणे दी. हे भाशेन जायती कोटेशनां तो बरोवन ह्या रुमांतल्यान जनेलांतल्यान भायर उडयता आनी लोक ते सायडीन वेतलो वाचून दादोशी जाता, शांतीन भरता, खुशाल जाता आनी आपल्या घरा वा आपल्या कामाक तो वेता. आनी हे बरी मनीस टॉमी देवाची उतर पुरगटूंक लागता. इतलो तो खुशाल जाता कित्याक सगळे लोक थंयसून येतलो जो मुखामळ तांचे दुखी आसले, आस्ते तोंड तांचे सवय नासले, पूण जेन्ना चीट ती वाचतात, देवाची उतर ती वाचतात, सगळे मुखामळ आस्ते तोंडाचे आनी काळजान शांती घेवन ती वेतात. असोच एक मनीस जाणटो ते सायडीन वेतालो, सगळोच कन्फ्यूज जाल्लो, सगळोच घुस्पाल्लो आनी असल्या वेळार ताका एक चीट मेळटा आनी ही चीट हो पेपर तो घेवन तो वाचता आनी तो आपल्या घरा वेता. पयत पुस्तक वाचूंक सुरवात दिता, पयत पुस्तक वाचता आनी ताच्या जिवितान ताच्या काळजान शांती येता. ताच्या घरान सगळोच घुस्फोट जाल्ली, तुटी फुटी जाल्ल्यो. हें पयत पुस्तकां वाचून हें देवाचें उतर तो आपणावून भावाक तो घोट करता आनी ताच्या घोराब्यान एक खोट येता. हो मनीस थंयचो एक व्हडलो कॅप मॅन्युफॅक्चर, आमी टोपी तकली घालता, असली टोपी तो कॅप मॅन्युफॅक्चर तो करतालो. व्हडली कंपनी, व्हडली फॅक्टरी तेजी आसली. तो बिझनस ताचो सकयल पडटालो, तो तसो हो बिझनस वयर वेता. आनी हो मनीस म्हणटा हें देवाचें उतर हें ल्हान पेपराचेर कोणी म्हाका दिलें काय, कोण हो मनीस तो पळोवंक सोदता. आनी तो येता आनी ज्या टॉमीचे विंडोज आसले, टॉमीचे बिल्डींग आसलें, त्या बिल्डिंगा सकयल तो ह्या बाजारान उबो रावता आनी पळयता जाल्यार एक ल्हानसो हात ह्या जंगलांतल्यान भायर सरून हो ल्हानसो पेपर सकयल पडटा. तो टॉमीशी वचून टॉमीक तो सांगता तुवें खरेंच देवाची उतर पुरगट करून म्हज्या जिवितान, म्हजे फामिलीन, म्हज्या धंद्याक जायतें बरेंपण तुवें हाडलें. कित्याक ह्या देवाची उतरान इतली बळ आसा, इतली पदवी आसा म्हूण तुवें म्हाका दाखोवन दिलें. मोगाच्या भावा भयणीनो, टॉमीन पांय नाशिल्लो, पांयांनी ताका चलूंक जायनासलें, तो बेडीचेर रावून देवाची उतर पुरगट करता. आमकां सगल्यांक हात आसात, पांय आसात, तोंड आसा, जीब आसा. हांव आनी तूं कितलें देवाचें उतर आमी पुरगट करता काय? हो प्रश्न आमकां विचारुया. कितली आमी इतल्यो देवान आमकां गूण दिल्यात, इतलें शाणेपण आमकां दिलां, कुडीचे सांदे आमकां दिल्यात. हांव आनी तूं देवाचें उतर कितलें पुरगटूंक वावुरता.
आनी ह्या देवाच्या उतरा वरवीं समाजान तशेंच आमचे फॅमिलीन एकवट आमी हाडटा काय? वो आमी आमच्याच उतरा वरवीं आमचीच फॅमिलीन आमच्याच शेजाऱ्या मदें फुटी आमी घालता काय? कित्याक उपकारता जर आमकां इल्ली कूड दिवन इल्ले शाणेपण इतले गूण आमकां देवान दिवन जरी तर आमी तें देवाचें उतर परगटूंक वापरिना जाल्यार जेजूच्या उतरान आमकां भावार्थ दिला भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा वरवीं. जेन्ना भाग्यवान फ्रांसीस शावेर युरोपाक सोडून गोंया येतालो, दर्यांतल्यान येतालो, तुफान वादळ येताली, कितलींच प्रश्न दोळ्या मुखार उबे जाताले, कशें ताणें थारले काय, कशें ताणें तांकां फुडो केलो काय, ह्या देवाच्या उतरा वरवीं. भाग्यवान पावलो म्हणटा, जेन्ना हांव वचोक तेन्ना सोमया तुजी उतरां म्हाका बळ दिता. तूं म्हजें बळ जावन आसा. आमचोय भावाक हालता धोलता केन्ना आमच्या जिवितान वायट प्रसंग येतात तेन्ना आमी पिडेंत जाता तेन्ना आमच्या जिवितान जायते भिरांकूळ प्रश्न उपरासतात तेन्ना भावाक हालता आमी म्हणटा देव खंय आसा. त्या वेळार देवाचें उतर आमी वाचूंक फावो आनी ह्याच देवाच्या उतरा वरवीं आमचो भावार्थ मजबूत करूंक फावो. भाग्यवान जाकोब म्हणटा आपले चिडीन बरोवन, जरी तर तुजे मदें बरी कोरणी ना जाल्यार तुमचे मदें जो भावार्थ आसा तो मेलोलो भावाक. बरी कोरणी ना जाल्यार भावार्थ आमचो मरता आनी बरी कोरणी कोणा सवे आमच्या भावा भयणी सवे आमी करूंक फावो. मोगाच्या भावा भयणो, आमी आमकांच प्रश्न करुया, फाटले फावटी इतली वर्सां वो कांय दिसा पर्यंत हांवें कसली बरी कोरणी केल्या काय, भावार्थ परगटूंक कितें तरेन बरें केलां काय ह्या जिवितांत. करूंक ना जाल्यार आजुनूय वेळ आसा. जेजू लागींच पावचो आसा. जेजूक तयार जावया, देवाचें उतर वाचुया, बऱ्यो कोरण्यो करुया. न्हूच आमचे सवें दुसऱ्या सवें बऱ्यो कोरण्यो करून एकचार वाडोवन हो भावार्थ आमचो जागृतायेन हाडुया आनी ह्या वरवीं खरे क्रिस्तांव खरे भावार्थी म्हूण आमी जिवया आनी त्या जेजूचो सर्गीच्या राज्यान वचूंक इनाम आमी सोडुया. अशें जावं ह्या मिसा भेटेन त्याच बापा लागीं खतखत्यान मागुया. सगळीं उबीं रावया. ह्या वेळार आमची मागणी आमच्यो गरजो भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा विनोनीन देवा मुखार आमी घालुया. जेजू बापाचे जिवे उतर. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी पवित्र पुस्तकांतल्यान जेजूक ओदीक कोणवालायेन अनुभवूंक आनी बोरचेक परगोडटाना पोरचेचो भावार्थ खोलावंक आनी एकसार जेजूच्या शिकवणेचे बुन्यादीचेर बांदून हाडूंक देवाची कृपा आनी बळ तांकां मागुया. देवाचे उतर पावलांक उजवाड. देवाचे उतर आमच्या जिविताच्या घडण्यांनी आमकां मार्गदर्शन दिता. हेच मनान धरून आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी देवाच्या उतरांतल्यान तत्वांचेर आदारून समाजांत बरेपण हाडूंक तांकां कृपा आनी बळ मागुया. देवाचे उतर सोर पदवीदार. देवाचे उतर शांती हाडटा, बुजवण दिता. देवाचे उतर भावार्थ जागोयता, एकचार रोचता. हेच सोर पदवीदार देवाच्या उतरांचेर आदारून आमचे खासगी आनी समुदायीक जिवीत बांदून हाडूंक
जोण एकल्याक आमकां कुरपा आनी बोळ मागुया. देवाचे उतर पाजलोले तोरसा दिपोरी. भावार्थान देवाचे उतर वाचता त्याचे जिवीत देवाच्या उतराच्या बोळान बदलता. कुरपेन भरलेले देवाचे उतर आमची काळजां बदलता, पातक्याक नवे जिवीत दिता. तर आमी सगळ्यांनी देवाचे उतर एक तोरसात कशी घेवन सगळे तरेच्या वायटांचेर झुजूंक आमकां बोळ आनी कुरपा मागुया. दुनिया देवा, ही मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यान ती दोयेन मानून घे आनी हांगासर साबार लोक एकठांय जावन आपल्या मनांतले आपल्या काळजांतले मागणी तुजे मुखार तांच्यांनी घातलां. तांच्याय मागण्यांक कान दी आनी आम्हा समेस्तांक तुज्या उतराचेर चलून तुज्या उतराचेर भावार धरून आमकां बोळ आनी कुरपा दी. हे मागणे कोत्ता तेच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मनाक भेटोवंक फरमायला ती पवित्र देणी मोवलायेन मानून घे. तांचे वरवीं आमी तुज्या दोयाल काळजाक मानशाक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कृपेचें बळ दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवां. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेष्ठ सुगुण्याचे दादल्याक आनी बायलेक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बोळान सुफोळ कोत्ताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय कोत्ताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात म्हूण निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता.